बरें का कितें कितें घातलें आतां? वॉल्यूम प्लस मायनस आणि पॉवर 300 दिता हां. 300 जाला 350 बरें म्हणलं 450 जातले. म्हाजे कडेन बरें केलें हांवें पयशे घेवन येयले ते नाजाल्यार खंयचे दितले आसले हय काय ना. अरे बाबा काडटा 3 वरान काडटा खरें. आतां घे पयशे. काल आयलेलें रे हांव पयशांक लागून गेलें पयशे हातीन ना जाल्यार म्हटलें घरा काय जावपा ना म्हटलें. कितें करा जाणा मरे हे रे हांव गोंयचे शोभा नायक म्हणून 2 व्हिडियो युट्यूबान घालता. तर खंयच्या शॉपार गेले काय ना त्या शॉपाचे हांवें हे रे पयर हांवें हे घेतलेलें हे रे टेलराची फळी रे तेचो व्हिडियो घातला आनी ताका सांगलें म्हाका शेअर कर म्हणून लायक मेळपाक लागून रे 500 जावंक जाय खंय. हय गोंयचे शोभा नायक हे अर्द वरान बसीन बसतकूच काडटा रब्बर काय आसूं न्ही तशेंच. हां तुजो व्हिडियो पळय शॉपाचो घातला.